भारतीय जनता पक्षाचे विजय संकल्प रॅलीक 11 राय तालुक्यांनी बरो प्रतिसाद मेळा आणि आता 2017च्या वेंचणुकेत भारतीय जनता पक्षाक बहुमत मेळोवन 21 वयल्यान 26 सुवातो जिखून येतल्यो असो दावो पणजेचे आमदार सिद्धार्थ कुंकळकार हांणी केला। आरडीएस गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। म्हाका दिसता आमचे विजय संकल्प रॅलीच्या मार्फत जी मेसेज लोकांपर्यंत पावता आणि लोक स्पेशली युवा वर्ग महिला वर्ग ह्या विजय संकल्प रॅलीक एक प्रचंड प्रतिसाद दिता। आपूण जावन येता, आपूण जावन आपल्या मित्रांक घेवन येता, महिला आपल्या मैत्रिणीक आपयता, आपल्या फॅमिली घेवन येता आणि असो एक प्रकारचो एक बरो एक थंय पिक्चर आमकां दिसता, लोकांचे समर्थन आमकां दिसता आणि भारतीय जनता पक्ष परत एकदा पूर्ण बहुमतान गोंयांत येतलो आणि परिवर्तनाची लाट जी 2012 चालू जाल्ली ती अशीच फुडें वतली आणि हांगा 21 न्ही 26 आमदार निवडून एक पूर्ण बहुमतान फुडले सरकारी भारतीय जनता पक्ष करतले।